मोगाच्या भाव भयणीनो, बागयोन जुजेवाज आत्मीक नवसोडणेच्या केंद्राच्या नांवान तुमकां सगल्यांक ह्या उलोवपांत माय मोगाचो येवकार. आयचो आमचो विशय जावन आसा याज्ञिकांक आनी धार्मिकांक कशीं संवसाराक जेजू बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जावया. लेट अस इमिटेट जीसस द गुड शेपर्ड. हो खेरीत उलो आमच्या बिस्म साहेबाचो आपले गवळीक चिटीन सगल्या याज्ञिकांक, धार्मिकांक, ऑल प्रिस्ट, रिलिजियस तांकां सगल्यांक आपयता आमचो बिस्म साहेब जेजू बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जावंक. आपले गवळीक चिटीन आमचो बिस्म साहेब ताणें 8 गवळीक उस्के आमचे मुखार दवरल्यात, 8 पास्टरल कन्सर्न्स. आनी ह्या फाटल्या उलोवपांनी आमी ह्या 8 मुद्द्यांचेर नियाळ करीत आसा. आयज आमी नियाळ करतले ह्या मुद्द्याचेर, म्हणल्यार जेजू बरो गवळी आनी हो बरो गवळी आपल्या सारकेलो रूपकार आमकां आपणावंक आपयता. जेन्ना आमी नियाळ करता एमाउसाचे वाटेचेर घडलेले हे घडणेची, जेन्ना हे दोग शीस जेजूक म्हणटात, जेजू आमचेशी राव. आयज आमी म्हणुया जेजूक, जेजू आमचेशी राव, तुजे सारकेलो गवळी आमकां जावंक कृपा फावो कर. लौकीक भाव भयणां कशीं आमकां सगल्यांक जेजूच्या त्रिपेट कार्यांत वांटो मेळटा. वी आर ऑल शेरर्स इन क्रायस्ट ट्रिपल मिशन. आनी हें ट्रिपल मिशन हो त्रिपेट कार्य म्हणटा तें जावन आसा पयले सुवातेर प्रवादीक कार्य, दुसरे सुवातेर जावन आसा याज्ञिकी कार्य आनी तिसरे सुवातेर गवळीक कार्य. आनी आयज आमी बोर घालतले, नियाळ करतले जेजूच्या ह्या तिसऱ्या कार्याचेर, म्हणल्यार गवळीक कार्य, द शेपर्डिंग मिनिस्ट्री ऑफ जीसस. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना आमचेय सोरभोंवतणी आसलेल्या शेळ्यांचो आमी उगडास करता. जायते आमचे शेळयो आमकां लौकीक भाव भयणां कशीं याज्ञिकांक, माद्रींक म्हणटू जावन आसात सगलीं ताची पोरजां जावन आसात शेळयो. पूण आमकां लौकीक भाव भयणांकूय शेळयो आसात, जावं आमच्या कुटुंबांनी, जावं आमच्या वाड्यांत, वो जावं आमच्या गांवांत, आमच्या शारांत, आमच्या देसांत, आमच्या समुदायांत. हे सगले सुवातेर आनी मळार आमकां वेगवेगळे आमच्यो शेळयो आसात. आनी ह्या शेळयां सोवें आमी जेजूचो रूपकार जावंक फावो. जेजूचो अणभव घेतलेलो शीस जेजू बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जाता. आपले गवळीक चिटीन बिस्म साहेबान बरे भाशेन मांडून हाडला की जेजूचो रूपकार आमी जावंक पावतले जेन्ना आमी जेजूचो अणभव घेतले. वेन वी एक्सपिरियन्स जीसस, when we experience Jesus, we can give witness to Jesus the good shepherd. ह्या बऱ्या गवळ्याक आमी आमच्या जिविताचे देखींतल्यान ताचो रूपकार आमी जावंक गरज. कोविड-19 हे महामारेक लागून जायती आमची भाव भयणां जीं कश्टवतात, जांकां आमच्या आदाराची गरज, तांचे सोवें जेजूचे रूपकार जावंक, जेजू बऱ्या गवळ्याचे रूपकार जावंक, तांचे सोवें गवळी जावंक गरजेचें. आनी ही गरज आमचे मुखार आमचो बिस्म साहेब दवरता, that we need to be shepherds like unto the heart of Jesus towards these people who are suffering, who are struggling with this disease. असल्या ह्या कश्टवतल्या भाव भयणांक आमी जेजूचो रूपकार जावंक गरज. आनी हें जावन आसा एक खेरीत आपोवणें आमकां. इट्स अ स्पेशल कॉलिंग फॉर ईच वन ऑफ अस. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 हातून जेजू आपणाचीच विशीं उलोवन सांगता, आय एम द गुड शेपर्ड. हांव एक बरो गवळी आनी आपल्या शेळ्यां पासत हो बरो गवळी आपलो जीव दिवंक तयार आसा. आय एम रेडी टू ले डावन माय लायफ फॉर माय शीप.
आनी अशेंच परी खुर्साचेर जेजून आपलें जिवीत आमचे पासत दिलें. ही बिकेम द सॅक्रिफिशियल लॅम्ब that was slain once and for all. Hebrews chapter 10 verse 10. एकेच पावटी आमच्या पातका पासत हो आमचो जेजू मोरून गेलो. आमचे पासत ताणें आपलें जिवीत खोरचिलें आनी हे कोरणे उद्देशी पुनर्जीवन जावन ताणें आमकां सुबामपणान जिवीत दिलें. John chapter 10 verse 10. He has come to give us life and life in abundance. परिपूर्ण जिवीत दिवंक तो आमकां आयला. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक भेटता, आपल्या शिसां सांगाती नोस्तो करता. ही हॅज ब्रेकफास्ट विथ देम. आनी नोस्तो जाल्या उपरांत, ब्रेकफास्ट जाल्या उपरांत तो पेद्रूक विचारता. John chapter 21 verse 15. सिमांव जुआवाच्या पुता, हांचे परस ओदीक म्हजो मोग करताय मू तूं? आनी पेद्रू सरप्रायज जाता, कित्याक जेजू म्हाका विचारता हांचे परस तूं म्हजो ओदीक मोग कोत्ताय? म्हणल्यार हे बाकीचे सगळे शीस आसात तांचे परस तूं म्हजो ओदीक मोग करताय म्हूण जेजू म्हाका कित्याक विचारता? आनी पेद्रून जबाब दिलो. पेद्रू सदांच इम्पल्सीव, रोकडोच ताणें जबाब दिलो, होय सोम्या तूं जाणय हांव तुजो मोग करतां. तर जेजू ताका सांगता, म्हज्या मेंढरां चोरवाक व्हर. टेंड माय लॅम्ब्स. आतां पयले पावटी जेजू म्हणटा म्हज्या मेंढरांक चोरवाक व्हर. दुसरे पावटी जेन्ना जेजू विचारता तेन्नाय पोत्तून पेद्रू आनीक मातसो इरिटेट जाता. तो म्हणटा कित्याक लागून हो म्हजो सोमी म्हाका विचारता गाय? आनी हो पेद्रू जबाब दिता परतून, तूं जाणय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण. आनी जेजू ताका म्हणटा म्हज्या शेळ्यांक राख. आतां लॅम्स आसले ते शीप जाले, मेंढरां आसलीं तीं आतां शेळयो जाल्यो. जीजस नाव टेल्स हिम, यू टेंड ओ प्रोटेक्ट माय शीप. आनी तिसरे सुवातेर जेन्ना जेजू तिसरे पावटी विचारता पेद्रूक, पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय? आनी पेद्रू जेजूक परतून बेजार जावन सांगता, सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करतां, कित्याक म्हाका तूं विचारताय? अशें जी पेद्रून आपल्या मनानूच म्हणलां आसतलें, कित्याक म्हूण हो सोमी म्हाका विचारता, हांवें कितें रॉंग केलां? आनी तेन्ना जेजू ताका परतून जबाब दिता, म्हज्या शेळ्यांक चोरवाक व्हर. So the first time Jesus calls him to tend my lambs. म्हज्या मेंढरांक चोरवाक व्हर. दुसरे पावटी जेजू म्हणटा म्हज्या शेळ्यांक राख. आतां शेळयो जाल्यो, मो एंडियरमेंट, तांकां आनीक मोगान जेजू म्हणटा म्हज्या शेळ्यांक राख. आनी तिसरे सुवातेर तिसरे पावटी जेजू पेद्रूक म्हणटा म्हज्या शेळ्यांक चोरवाक व्हर. Tend my sheep. No longer my lambs, no longer any other lambs, but my dear sheep. Tend my sheep. म्हज्या शेळ्यांक चोरवाक व्हर. आतां जेजू पेद्रूक ही आज्ञा दिता आनी पेद्रूच्या रुपान आमकां सोमेस्तांक, लौकीक भाव भयणांक, पाद्री माद्री भाव भयणांक, आमकां सगल्यांक जेजू आपयता आनी पाठयता शेळ्यांक चोरवाक व्हरूंक. आमच्यो शेळयो ज्यो आमच्या जिवितान आसा, जावं आमची पोरजां, जावं आमची शेजारी, जावं आमची सोयरीदारी, जावं इश्ट मित्रां, भाव भयणां, घरांतलीं, घरचीं, तांकां सगल्यांक चोरवाक व्हरूंक जेजू आमकां पाठयता. आपल्या सारक्याचो रूपकार घेवन तांचे सवे बऱ्यो गवळी जावंक आमकां जेजू आपयता. आतां हे 3 पावटी जेजू प्रश्न कोत्ता, कित्याक हे गरजेचें म्हणून. In the Bible, if we see, when a thing is repeated 3 times, it is symbolizing the importance that is beheld in that statement or in that question. हो प्रश्न सारको गरजेचो म्हणून 3 पावटी जेजू विचारता. आमी पळयता जेन्ना जेजू पयले पावटी विचारता, जेजू ताका
बापाच्या मोगान विचारता. ही आस्क्स हिम एट द लेवल ऑफ द लव ऑफ द फादर. आतां इंग्लीश भाशेन आमकां हो डिफरन्स कळना, पूण ग्रीक भाशेन आमी वाचल्यार आमकां मेळटलें जेजू पयले फावटी पेद्रूक विचारतना डू यू लव मी, तो उतर उजार कोत्ता म्हणल्यार आगापो, आगापे, द लव ऑफ गॉड. पूण पेद्रू जबाब दितना आगापे उजार करना, पूण पेद्रू म्हणटा फिलेओ. ही रिप्लायज विथ द लव ऑफ फ्रेंड्स. कित्याक पेद्रूक ह्या बापाच्या मोगाचो ठाव ना, अजून ना. पेद्रू अजून एक इश्ट कसो जेजूक म्हणटा सोम्या हांव तुजो मोग करता, फिलेओ. दुसरे फावटी जेन्ना जेजू विचारता परतून जेजू आगापो म्हूण विचारता पेद्रूक. द लव ऑफ गॉड एट दॅट लेवल, एट गॉड्स लेवल, द लव ऑफ गॉड, लव ऑफ द फादर. आनी पेद्रू परतून जबाब दिता एट द लेवल ऑफ मॅन, अँड दॅट इज फिलेओ. तिसरे फावटी जेजू आनी परतून आगापो विचारना, पूण जेजू पेद्रूच्या लेवलाचेर येता आनी पेद्रूक म्हणटा फिलेओ. जीसस इज कमिंग एट आवर लेवल. हो आमचो बरो गवळी जो आमच्या लेवलार येता. आमची स्पिरिच्युअलिटी जे लेवलाचेर आसा त्या लेवलाचेर जेजू देंवता आनी आमकां विचारता डू यू लव मी. आमचो जबाब कितें? डू आय लव माय सेवियर एट दॅट लेवल एट वीच माय सेवियर इज आस्किंग मी. जेजू पेद्रूक तिसरे फावटी फिलेओ म्हूण विचारता आनी पेद्रू जबाब दिता फिलेओ एट द सेम लेवल. तर जेजू आमकां ताच्या मितमेर नासलोल्या मोगान आमकां वेंगयता आनी ह्या मोगाक आमचो जबाब जावंक जाय. आमच्या पूर्ण जिविताचे चालींतल्यान, आमचे पूर्ण मनान, सगल्या आमच्या काळजान, सगल्या आमचे शक्तीन आमी जेजूचो मोग करूंक फावो. आनी जशे परी आमी जेजूचो मोग करता तशेंच परी आमच्या शेळ्यांचो आमी मोग करूंक फावो. कित्याक ह्या जेजूचें रूपणें ह्या शेळ्यां सोवें आसा. आनी जायतीं आमची भाव भयणां सांडल्यांत. ह्या शेळ्यांकूय आमी राखूंक गरज, ह्या शेळ्यांकूय आमी एकठांवूंक गरज. ह्या उतरांनी जेजून शिमांव पेद्रूक केलोल्या प्रश्नाचो आनी ताका दिलोले व्हड जबाबदारेचो जेजू पेद्रूक उगडास कोत्ता. Jesus is reminding Peter of the great responsibility that he is going to entrust in his hands. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस जो पेद्रूच्या नांवान आमचे पवित्र सोबेक चोरवाक व्हरता. हो आमचो बरो गवळी, श्रेश्ठ गवळी पाप साहेब फ्रांसीस जो आमकां चोरवाक व्हरता, तो जावंक पावता आमकां जेजूचो रूपकार. आनी तेच भाशेन दर एका याज्ञिकाक, दर एका धार्मिकाक आमचो बिस्म साहेब जो आमकां गोंयांत आमचे आर्च डायसिसीन आमचो जावन आसा बरो गवळी, हो गवळी आमकां आपयता आमच्या शेळ्यांची हुस्को धरून, आमच्या शेळ्यांचो हुस्को धरून तांच्या गोरजांक पावूंक, तांकां वेंगोवंक आनी तांकां राखूंक, सांबाळूंक, दुसऱ्या उतरांनी तांकां चोरवाक व्हरूंक. टू टेंड जीसस शीप. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 14 हातून जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी आनी म्हज्या शेळ्यांक हांव वळखतां आनी ती म्हाका वळखतात. सो जीसस इज टेलिंग अस दॅट ही नोज हीज शीप आनी द शीप नो हिम. आनी जेन्ना जेजू आमकां आपयता पेद्रूच्या रुपान, जेन्ना आमकां पाठयता म्हज्या शेळ्यांक चोरवाक व्हर, तेन्ना जेजू आमकां आपयता आपल्या सारकेली जावंक. टू टेंड हीज शीप द वे ही टेंडेड हीज शीप. जे परी जेजू आपल्या शेळ्यांक वळखतालो तेच परी आमकांय जेजू आपयता आमच्या शेळ्यांक वळखूंक. टू नो आवर शीप. तांकां वळखून घेवंक, तांकां जाणून घेवन तांकां वेंगोवंक. कित्याक आमी तर आमच्या शेळ्यांक वळखना, तांची सेवा करूंक आमकां अवघड लागतलें. आमी तर आमच्या शेळ्यांक वळखना, तांकां वेंगोवंक आमकां घोडे लॉज दिसतली. ती आमची न्हय,
आमी कित्याक म्हूण तांची सेवा करतले हांव, असलें मन आमचे भितर आमी आपणावंक गोडे जाता. पूण हें आमी करूंक फावो न्हय, कित्याक जेजूचो रूपकार वो जेजू बऱ्या गोवल्याचो रूपकार जावंक आमकां आपोवणें. आमोरीस लेतित्सिया कुटुंब हें वरोस भेटयलां फॉर द फॅमिलीज. आमोरीस लेतित्सिया फॅमिली इयर. आनी कुटुंबाचें हें वरोस 2 आव्हान आमचे मुखार दवरता. पयले सुवातेर जेजूचें शुभ वर्तमान दर एका कुटुंबाक नव्यान पोरगोट करपाचो आव्हान. द चॅलेंज टू प्रोक्लेम Jesus to each and every family that is under our care. दुसरे सुवातेर कुटुंबांक सांगात करचें, टू accompany the families in their life journey. जे भशेन जेजून ह्या दोग शिसांक सांगात दिलो एमाउसाचे वाटेर, तेच भशेन जेजू आमकां आपयता बरे गवळी जावन कुटुंबाक सांगात दिवंक, टू accompany our families together, to walk with them, to stay with them. तांकां सांगात दिवन तांकां नवी वाट, नवी दिशा दाखोवंक. कित्याक जेजू आमकां सांगता, हांव जावन आसा दार आनी ह्या दारांतल्यान तुमी भितर सरूंक जाय. ह्या 10व्या विस्वरण जुवांवाचे जेन्ना जेजू बऱ्या गवळ्याची देख आमचे मुखार दवरता, जेजू आमकां आपयता दुसऱ्यांक दार जावंक. आनी हें दार सगल्यांक वेंगयतलें दार, सगल्यांक उक्तें आसलेलें दार, कसलोच वेगळोचार करिनासतना, विदाउट मेकिंग एनी डिफरन्सीस, बाय ट्रान्सेंडींग ऑल आवर डिफरन्सीस. अशें करून एक व्हड उपाय म्हणल्यार कुटुंबांक गवळ्याची भेट. एक गवळी तर आपल्या शेळ्यांक जाणून घेतलो वो तांकां वळखतलो आनी ती शेळी ताका वळखूंक सोदतात जाल्यार ह्या गवळ्यान तांकां विजीट करूंक गरज. तेच खातीर आमचो बिस्म साहेब सगल्या यादनिकांक माद्रींक आपयता भेट दिवंक घराघरांनी, टू विजीट, टू नो द फ्लॉक. आमचो पाप साहेब बसून म्हणटा, वेट नॉट फॉर द फ्लॉक टू कम टू यू, बट यू वेंचर आउट इन सर्च ऑफ द फ्लॉक. स्मेल द शीप म्हणटा पाप साहेब. तर आमी बरे गवळी कशे, बऱ्या गवळ्याचे रूपकार कशे आमच्या शेळ्यांक आमी जाणून घेवन तांकां विजीट करूंक आमी प्रयत्न करूंक गरज. आनी न्हयच फकत पाद्री आनी माद्री, पूण आमकां जेजूच्या ह्या त्रिपेट कार्यांत, गवळीक कार्यांत वांटो मेळटा आसतना आमी दर एकलीं जावन आसात आमच्या वेगवेगळ्या मळार गवळी. आनी गवळी कशे आमी आमच्या गोडे इश्ट मित्रांक, कोण सीख आसा, कोण तर बोणकोणीन आसा, कोण हॉस्पिटलान आसा, कोण घरा लागीं कश्टवता, तांकां भेट दिवंक. थोडे फावटी आयच्या ह्या आधुनीक काळार आमच्या शेजाऱ्याक कोण जियेता, तो कसो जियेता, कसले परिस्थितीन जियेता, कितली दूख आसा ताच्या जिवितान आमकां कांयच पडलेलें ना. आमी एटिट्यूड अप्लाय करता वो आपणावयता ती म्हणल्यार म्हाका कितें पडलां, वाय एम आय बॉदर्ड अबाउट माय नेबर. असलें हें एटिट्यूड जेजूचें एटिट्यूड न्हय. आनी असलें हें एटिट्यूड आमी सोडून दिवंक जाय. आनी जेजू आमकां आपयता टू बी सेन्सिटीव टू द नीड्स ऑफ माय नेबर्स, टू बी सेन्सिटीव टू द नीड्स ऑफ माय शीप. म्हज्यो शेळयो ज्यो म्हजे कुशीक रावतात तांचे सवें हांव जेजूचो रूपकार कसो जाला काय. हाव हॅव आय बिकम अ शेपर्ड टू माय नेबर्स. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 16 ह्या वळींत आमकां जेजू सांगता, म्हाका आनीक मेंढरां आसात जीं ह्या हिंडांतलीं न्हय, तांकांय जेजू एकठांय हाडूंक सोदता. एक हिंड, एक गवळी, वन शेपर्ड अँड वन शीप फोल्ड. तर जेन्ना जेजू आमकां आपयता सगल्यांक वेंगोवंक, कसलेच भेदभाव करिनासतना, म्हणल्यार जायतीं आमची भाव भयणां जीं वेगळोचार करून वो जीं आपलो हो क्रिस्ती धर्म, कातोलीक धर्म सोडून हेर दुसऱ्या सॅक्टांनी भितर सरल्यात, जावं ती मॅथोडिस्ट, प्रोटेस्टंट
पेंटेकॉस्टल्स, बिलिवर्स आनी असले जायते सॅक्टांनी भितर सरल्यांत. तर असल्या भाव भयणांक जी कोण सांडल्यांत, आमचे कातोलीक धर्मांत जेजूचें रियल प्रेजन्स आसा. आनी हें खरेपणी आसणें जे जेजूचें आसा पवित्र संस्कारान, हें आसणें आमी ताका फावो तो मान दिनाव, जागो दिनाव, जाल्यार आमी जेजूचे रूपकार जावंक पावची नात. कित्याक हो जेजू जो खरेपणी आमच्या जिवितान हाजीर आसा, ताचे आसणें तर आमी ओळखून घेयनाव, ह्या बऱ्या गवळ्याचे रूपकार आमी कशे जावंक पावतले. तर जेजू जशे परी जेजूचो हुस्को, तशेंच परी आमच्या बिस्म सायबाचोय हुस्को सगल्यांक वेंगोवंक, जी कोण हेर धर्माची आसात तांकांय वेंगोवंक, वेगळोचार करिनासतना सगल्यांक एक सारकेली एकाच हिंडांत हाडूंक. कित्याक हो बरो गवळी आमकां जेजू आपयता, एकूच हिंड धरून एकूच गवळी जावंक. सो आमी जेजूचे बऱ्या गवळ्याचे रूपकार, आमकां जाय तसले आमी गवळी न्हय, पूण जेजू परी आमी गवळी जावंक गरज. कातोल पवित्र सभेची जायती भाव भयणां त्या दोगां शिसां भाशेन निराशी जावन जेरुजालेम शार सोडून पयस वेतालीं ओ वयतात. तांकां परत हाडूंक जाय जाल्यार तांकां जेजूचो अणभव आमी दिवंक गरज. आनी हो अणभव तांकां दितले जाल्यार आमी तो पयलो अणभव घेवंक गरज. सो लेट अस एक्सपिरियन्स जीसस फर्स्ट ऑफ ऑल and share this experience with our fellow brothers and sisters, with our sheep, and be the good shepherds like unto the heart of Jesus. 2000 वर्सां फाटीं अशें घडटालें की दुसऱ्या धर्माचो लोक क्रिस्ती भाव भयणाची खबर करतना अशें उद्गारतालीं, पळयात कितलीं तीं एकामेकाचे प्रितीन काळजीन जियेतात तीं. See how they are living in love and fellowship of the other brothers and sisters. गोडे ही एकामेकाची काळजी आनी प्रिती आमचे मदें उणी जाल्या व फावो ते परी दिश्टी पडना जायत. गोडे जेजूचे प्रिती मोगाचे आज्ञांतलीं आमी खडसरल्या जायत आनी ह्या खातीर ती निराशी जावन भायर सरतात. आमची भाव भयणां तर आमचो कातोलीक धर्म सोडून, आमची पवित्र सभा सोडून तर धांवतात, पयस वेतात. गोडे आमचीच मिस्टेक. गोडे आमी जेजूचो फावो तो रूपकार जावंक पावंक नात. मे बी वी हॅव नॉट लिव्ड अप टू द एक्सपेक्टेशन्स ऑफ जीसस द गूड शेपर्ड. जशे परी जेजू पेद्रूक पाठयता, म्हज्या शेळ्यांक चोरवाक व्हर. गोडे आमी फावो ते परी आमच्या शेळ्यांक चोरवाक व्हरूंक ना. आनी ह्या खातीर देवा लागीं बोगसणें मागुया. आनी बोगसणें मागल्या उपरांत आमची चूक ओळखून घेवन आमी जेजूचे रूपकार जावंक जेजू लागीं मागुया. जेजू आमकां कुरपा दी तुजे सारकेले गवळी जावंक. तूं आमचो बरो गवळी आनी तुज्या काळजा सारकेले गवळी आमी आमच्या शेजाऱ्यांक, इश्ट मित्रांक, आमचे पोरजेक, आमचे समुदायाक जावंक आमकां आदार आनी बोळ दी. अशें जाल्यार आमी बरे गवळी कशें कितें करूंक फावो? वॉट डू वी नीड टू डू एज गूड शेपर्ड्स? आमची मुळावी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा ती घेवंक फावो आनी आमचें जिवीत अदीक मोगाचें आनी प्रिती सेवेचें आमी करूंक गरज. लेट आवर लायफ बी दॅट ऑफ सर्वीस, ऑफ लव. जेजून निमाण्या जेवणाक जेन्ना जॉन चॅप्टर 13 जेवणाच्या मेजा वेलो तो उठलो आनी हो तुवालो ताणें आपल्या पेंगटाक बांदलो. आपल्या पेंगटाक हो तुवालो बांदून तो आपल्या शिसांचे ताणें पांय धुयले आनी ह्या तुवाल्यान ते पुसले आनी जेजून ही प्रिती मोगाची सेवेची आज्ञा घडून हाडली. आनी हें की प्रिती मोगाची सेवेची ही आज्ञा आमचे मुखार दवरली आनी जेजू आमकां आपयता बरे गवळी कशे असले प्रिती मोगाचे सेवक जावंक. दुसरे सुवातेर जेन्ना अशें आमी करतले तेन्ना फावो सारकेलें क्रिस्ती जिविताची साक्षी दिवंक पावतले. वी वील बी विटनसीस ऑफ
Jesus, our good shepherd, when we embrace this type of service, the service of leadership that Jesus is calling us to engage into. तिसरे स्वातेर असल्या कुशीन सरतल्या भाव भयणांक नव्यान जेजू अणभव दिवपाची जबाबदारी आमकां आसा. जी कोण भाव भयणां खोड सोडून वेचात तांकां जेजूचे खरें आसणें पवित्र संस्कारांत आसा. मिसाचे भेटेंत हो अणभव मेळटा म्हूण तांकां हो अणभव हो विटनस आमी दिवंक गरज. चवथे सुवातेर आमी क्रिस्ताचे प्रतिनिधी. 2 Corinthians 5:20 दुसरे चिटीन कोरिंतकारांक बरयलोले भाग्योन पावलू 5व्या 20 वळीन आमकां सांगता की आमी क्रिस्ताचे प्रतिनिधी. आमी तर ताचे रेप्रेजेंटेटिव्ह जावन आसात, ताचे प्रतिनिधी जावन आसात. आमी हो जेजूचो वावर, परगोटणेचो वावर करूंक गरज. आमी जेजूची परगोटणी दुसऱ्या भाव भयणांक करूंक गरज. आनी आमचें मुण्यारपण देवाचो शिमेर नासलेलो मोग काकलूत दोया परगोटपाचें म्हूण आमी विसरचे न्हय. सगल्या यादनिकांक हो आमचो बिस्म साहेब आपयता. विसरूंक न्हय की आमचे सगल्यांची ही जबाबदारी जी आसा, ही प्रिती मोगाची सेवा जी आसा, ही आज्ञा आमी पाळूंक आमचे मुण्यारपणान गरज. आनी निमाणे सुवातेर आमचे आदीन केलोले देवाचे पोरजेक देव जिवितान वाडोवंक भार घेवया. आमचे आदीन देवान ही आमची पोरजां आमचे स्वाधीन केल्या. आनी जेन्ना ही पोरजां आमचे हातीन घातल्या, हे पोरजेक, हे आमच्या शेळ्यांक आमी राखूंक गरज. हे आमच्या शेळ्यांक आमी सांबाळूंक गरज. हे आमच्या शेळ्यांक आमी चोरवाक व्हरूंक गरज. कॅन्डी शारांत 1697 वर्सा जेन्ना ओशेची पिडा सगल्याक जाल्ली तेन्ना आमचो भाग्योन जोजेवाज, आमचे गोंयचे आर्च डायसिसाचो पात्रोन, आनी तशेंच हो जागो जाका आमी भाग्योन जुजेवाजाचे ओत्मीक नवसोडणेचें केंद्र म्हूण पाचारता. भाग्योन जुजे ह्या जाग्यार जियेलो आनी हो भाग्यवंत जावन आसा आमकां देख कसलेच भेदभाव करिनासतना बरो गवळी जावंक. ताणें कॅन्डीन जेन्ना ही ओशाची पिडा फुटलोली, कसलोच भेदभाव करिनासतना ताणें सेवा केली. जेजूच्या प्रिती मोगाची आज्ञा आपल्या जिवितान ताणें पाळली आनी अशे परी तो जावंक पावलो एक बरो गवळी. ताची देख घेवया आनी आमी जेजूच्या काळजा सारकेले गवळी जावंक वावरुया आनी ताची कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया. जेजू, तुजे सारकेले रूपकार जावंक, तूं आमचो बरो गवळी, तुजे सारकेले बरे गवळी जावंक आमचेशी तूं राव.